PHC कांदोलीन जाणा ते भाशेन आमकां हाय रिस्क एरिया म्हणून मानलेली आसा फॉर वेक्टर बॉर्न डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम. आनी फाटल्या 2-3 वर्सांनी डेंग्यूचे केसी खूब जाल्ल्यो आशिल्ल्यो. हाका लागून ह्या वर्सा आमी पयलेच उपाय घेतल्यात. आमी ऑलरेडी दर एका पंचायतीक लेटर बरयल्ली आसा खंयचे मेजर्स ताणें घेवचे म्हणून, आनी ते मेजर्स कशे ताणें फुडें व्हरचे तेय तांकां कळीत आमी केला. आमच्या दर एका गांवांत एक टीम आसा, आमची सब हेल्थ सेंटर टीम. आतां आमी ती AM म्हणटा, आयुष्मान आरोग्य मंदिर टीम. आनी ताच्या बरोबर तांचे अंडर अलॉंग विथ द पंचायत तांचे कडेन विलेज हेल्थ सॅनिटेशन कमिटी आसा. सो ती दोगांय बरोबर रावन दर एका वाड्यान ऑलरेडी क्लेनिनस ड्रायव्ह सुरू केल्ले आसा, एंटी कंटेनर ड्रायव्ह सुरू केल्ले आसा. जे कंटेनर इल्लें इल्लें उदक एकठांय करून जळारींक कांद्या घालपाक सोय दिता ते सगळे कंटेनर ह्या दिसांनी हे सगळे आमच्या पंचायत काडीत आसा. आनी आमी सोजमतांव की हे कंटेनर काडल्या उपरांत आमचो डेंग्यूचो जो प्रकरण आसा आमच्या PHCच्या अंडर तो खूब खूब कमी जातलो. दुसरो भाग म्हणून आमी केला तो म्हणल्यार आमी लोकांक अवेअर करता. सो एक एका गांवान एक एका कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर ज्या आमकां मेळटा सोयेक थंय आमी वचून लोकांक अवेअर करता. परत तांकां याद करता की जळारी तांत्यांक आमी घालता ते कंटेनर तांच्या आंगणान आसा जाल्यार तांणी ते पयस करचे म्हणून. दर आयतारा दीस भोंवन आपल्याच आंगणान दर एकल्या आमच्या लोकांनी तर हे आपले कंटेनर आसा वा ना ते पळोवन तर ते काडले वा परतिले जाल्यार वेक्टर बॉर्न डिजीज आमच्या गांवांत खूब खूब कमी जातली. तुमचं तर हे जे खूप तेच झालं काम हें आसलें खूब वर्सां जालीं फावंडेशन घालून आतां स्टार्ट जालां. केन्ना अशें कंप्लीट जातलें आनी कितें हेजें आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर कांदोलीचे बिल्डींग ल्हान आशिल्ल्या कारणान न्यू कन्स्ट्रक्शन ऑफ दी प्रायमरी हेल्थ सेंटर बिल्डींगचे सुरू जाला. फेब्रुवारी 26 वर्क ऑर्डर मेळ्ळ्या उपरांत काम हांगासर आमच्या वेकंट लँडाचेर सुरू जालां. आनी ते ऑलरेडी बीम्स ताणें ऑलरेडी घालून घेतला. पावसा आदीं सगळे फावंडेशन सगळे ते घालपाक तांचे प्रयत्न चालू आसा आनी नेटान वावर चालू आसा. सो आमी सोजमतां ताणें दिल्ल्या डेडलायनी प्रमाणे 18 मंथ्साचो डेडलायन आसा. सो ह्या 18 मंथ्सान ते काम करता ते हिसपान हें बिल्डींग तयार जावपाक आमकां खूब खूब अपेक्षा आसा.